इश्टानो, शिंपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां येवकार. जोझफ हायडन हो ऑस्ट्रिया देशाचो सिंफनी बरोवचो फामाद संगीतकार आसलो. ताचें संगीत आजून लोकांक आवडटा आनी ताणें रचना क्रिएशन नांवाचें एक संगीत बरयलें आनी तें एका संगीत सालांत ताचें प्रदर्शन जातालें. फामाद संगीतकार तें संगीत वाजयताले आनी ते कार्यावळीक आपलेंच संगीत आयकूंक जोझफ हायडन गेलो. तेन्ना तो खूब जाणटेलो जाल्लो. व्हीलचॅराचेर ताका व्हरचें पडलें आनी तो हॉलांत बसून आपलें संगीत आयकतालो. संगीताची सुरवात जाली लोकांक संगीत एकदम बरें लागलें आनी शेवटा संगीताची तेंगशी क्लायमॅक्स म्हणटात न्ही, ती तेंगशी पावली आनी संगीत सोंपलें. सालांत आसल्या सगळ्या लोकांन उबे रावून ताळयांचो शिंवोर केलो. तेन्ना हायडन हात उबारून लोकांक म्हणटा अशें, थांबात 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 थांबात. लोक सगळो ताकाच पळोवंक पडलो. उपरांत तो आपले हात अशे वयर उबारून म्हणटा, हें हांवें करूंक ना, हें हांवें करूंक ना, हें वयर थावन म्हाका दिल्लें. जोझफ हायडन एक वर्तो संगीतकार, पूण तो जाणा आसलो जे संगीताचें देणें ताका तें देवान दिल्लें. देखून ताणें आपले हात वयर करून म्हणलें, हें हांवें करूंक ना, हें म्हजें न्हय, हें म्हाका वयर थावन दिल्लें. आमच्या जिवितांत देवान आमकां देणी दिल्ली आसात. कितली देणी दिल्यांत, खंयची दिल्यांत हें गरजेचें न्हय. त्या देण्यांचो आमी खरो बरो उपयोग करूंक आसा आनी आमी देव बरें करूं म्हणूंक जाय देवाक. कित्याक देवान जर तर ती देणी दिवंक नासली तर आमी ती देणी वापरूंक फुडें वची नासली. कशें जाता आसलें, चिंतुया, म्हाका गावपाचो ताळोच ना, देवान दिवंकूच ना, तर हांव गावपी कसो जातलो. म्हाका चित्रां काडचें देणें देवान दिवंक ना, हांव चित्रकार कसो जातलो. म्हाका उलोवचें देणें म्हणजे बरो एक भाशण करपी हें देणें देवान म्हाका दिवंक ना, म्हणजे हांव बरो फामाद उलोवपी कसो जातलो. म्हजे लागीं नाचचें देणें ना, हांव बरो एक नाचपी कसो जातलो. वय, ह्या सगळ्या देण्या फाटल्यान आमचो घाम आसा, दुबावच ना. देवान देणी दिली म्हणून आमी तातूंत संपूर्ण ना. ती देणी वापरून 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 आमी वयर सरता, दुबावच ना. पूण सदां आमच्या देण्यांचो दातार देव हें आमी विसरूंक फावना. देखून आमच्या जिवितांत आमी सदां खालतिकाय घेवंक जाय. जोझफ हायडन संवसारभर नांव जोडलो संगीतकार आसून सयत ताणें आपली खालतिकाय मानून घेतली आनी आपल्या संगीताचें जैत ताणें देवाक दिलें. तर आमच्याय जिवितांत आमी देवान दिल्ली देणी वापरुया, ताचो बरो उपयोग करुया आनी सदांच देवाक आर्गां दिवन देवाक उपकारी रावून जिवची मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.